सुरवातेक सगळीं बी रावया आनी गायन घेवया A2 पेज 1. आमच्या बापा स्वर्गावेल्या तुजी भुरगीं एकठांय जाल्या एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता एकाच मनान एकाच काळजान तुजे मुखार आमी येता. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे हे नयनाचे मीस भेटयलां. दिनवासनेच्या मनान एंथनी डिकुन्या आमचो फाब्रिकाचो वांगडी आयज तो आपलो वाडदीस समारंभता. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच हे मीस भेटयता पर्रेच्या सगल्या तुमा फिरगोसकारां खातीर. सगल्या आमच्या पर्रेच्या फामिलींक पासत आमी मागुया. सगल्या फामिलींक जेजूचे आदीन करुया आनी तांचे खातीर आम्हा सोमेस्तां खातीर हे मिसाचे भेटेंत आमकां बोळ आनी कुरपा ह्या पॅन्डेमिकाच्या काळार तशेंच हेर सगलो आमचो वावर धंदो जो जावन आसा तो जेजूचे आदीन करून आमचे पासत मागुया. तशेंच आयज आपलो वाडदीस समारंभतात लुसी फर्नांडीस आनी रोजी गॉन्साल्वीस आमचे PPCचे वांगडी, इथन रॉड्रिगीज आनी जो नारोना ह्याय भाव भयणांचेर भुरग्यांचेर देवाचो सुबाम आशिर्वाद हे मिसाचे भेटेंत आमी मागता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवो तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयज जावन आसा आमचें पयलें नोयन आनी आयच्या आमच्या नोयनाचो विशय जावन आसा भुरग्यानो तुमी म्हजे गोवाय. सगल्या आमच्या सुपुरल्या भुरग्यां पासत हे मिसाचे भेटेन मागतना आमी भुरग्यां भाशेन ल्हान आनी खालती जावंक तशेंच सादी मोनाची जावंक आमकां आयज एक खेरीत उलो भुरग्यां भशेन सादी आनी ल्हानवीक जावन देवाच्या राज्याची परगोटणी करून जेजूक साक्षी दिवंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां दर एकल्याक कृपा आनी बोळ मागून घेवया. आनी जायते पावटी घोडे आमी भुरग्यां परी ल्हान आनी सादी जावंक पावूंक नात. आमी गोरवान घोडे बोरल्यांत देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. महिमा देवाक उंच सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया. सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां. आमी तुका दिनवासतां. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता
सोम्या देवा देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थोया. सोरपदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व सोपूर्ण देणी तुजे तावन उपजो होता. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चोडोय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगलीं बरीं देणी पोसून वाडोय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जो तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवो चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. तुवें म्हाका बुलयलोय सर्वेस्परा आनी हांव तुका बुल्लो. तूं म्हजें वोन गोठ देखून तुवें म्हजेर जोयत वेलें. हांव दिसभर केडण्याचो माल जाला. सगलीं म्हज्यो मस्कऱ्यो करतात. हांव उलयतां तितलेय पावटी हांवें बोबाट मारूंक जाय आनी म्हणूंक जाय जबरदस्ती आनी निसणटोन. म्हाका सर्वेस्पराचें उतर म्हणल्यार सगलो दीस अपमान आनी केडणी. हांव ताचो उगडास करचो ना. ताच्या नांवान हांव आनीक उलोवचो ना. पूण म्हज्या काळजान जळटो उजो पेटलासो दिसता. म्हज्या हाडांनी तो रिगलोलो आसा. ताका दामून दामून म्हाका पुरो जालें आनी म्हजे लागीं तें घडलें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सगलीं म्हणया, देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. सुखी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो ताणेला तुका देवा. म्हजी कूड तुक अंतरेकता. पवित्र जाग्यात तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन. कालीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूच पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखतां म्हज्या देवा. म्हजें ओण तुजी तोखणाय कोत्तोलें निरोंतरी. दिसान दीस तुक दिनवासता. हात जोडटा तुज्या नांवां. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. पोट भर जेवलोले परी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजें ओण मुरगोडटोलें तुजें किर्तन गायतोलें. आड पडलो जाल्यार बाजेर तूंच उगडास करीत आसा. सगली रात म्हजें काळीज तुजेरूच दवरला दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी. तुज्या पाकाट्यांच्या सावळेन खुशालकायेन मुरगोडटा. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार. तूंच म्हाका धोयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा तुजी वाट पळयत आसा.
भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. बाबा भणिनो, देवान केल्ले काकलुतीक लागून तुमचे लागीं हांव मागता तें पवित्र आनी देवाक मानता तसली एक जिवी बोली कशी तुमचेंच ताका समर्पण करात. गिन्यान आसलोल्यांक पुटवता ती भेटवणी हीच. ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे तुमी चलूं नाकात, पूण तुमचें मन नवें जालां तशें तुमच्या जिविताची चालूय बदलून दी. तेन्ना देवाची कुशी कोण ती, कितें बरें, कितें ताका मानता आनी कितें सोपूर्ण तें तुमी जाणा जातल्यात. देवाचें उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं बी रावया, गायन घेवया. B10 पेज 27. Soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy sorbes porak, soy munis nutunia vorbi, ja zogan जीवासा देवा तोंडांतले उदक ताचो जीव पोसता सोय सोर्बेस पोराक सोय सोर्बेस पोराक सोय सोर्बेस पोराक सोय सोर्बेस पोराक सोय सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मतेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पश्टूक सांगूंक लागलो की आपूण जेरुजाल्याक वेतलो, जाणट्यांच्या, परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्र्यांच्या हातांतलें जायतें सोंसतलो, मागीर आपणांक तें जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणांक पुनर्जिवंत करतलो. तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें न्हय. पूण ताणें वळून पेद्रूक सांगलें, चल सोयताना, फाटीं सरून वच. म्हजे वाटेर आडकोळीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशांची. तेन्ना जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो खुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळटा तो मनीस आपलो जीव ओगडायता, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोरण्या पोरमणे इनाम दितलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक भुरगो 5वी कक्षेक आसलो, 5th स्टँडर्ड, रायन नांवाचो. आनी हो भुरगो
एग्जामीक आपणी तयारी कोत्तालो. एग्जामीक तो गेलो बरोवपाक आनी एग्जामिनेशन हॉलान आन्सर कोत्ताना पेपर ताका एक क्वेश्चनाचो आन्सर येना जालो मनान. एकदमूच ब्लँक जावन हांगा थंयसर पळयतालो आनी ताका कितें करचें तें कांय कळोंक ना. ताच्या फाटल्यान एकलो भुरगो ताका तें कळलें. ह्या भुरग्याक वो ह्या ताच्या इश्टाक एक खंयचो तरी आन्सर कळना, तो ब्लँक जाला आनी तो ताका हात लावन फाटल्यान सावन करून ताका सांगूंक लागलो सायन लँग्वेज करून, आरे वो आन्सर. आनी हे भाशेन हो भुरगो ताचो इश्ट ताका सांगता म्हणून तो फाटल्यान पळयना जालो. ही did not want to listen to those answers which his friend was telling. आनी ही टीचर तांची जी सुपरवायझर आसली ती सगली ही गम्मत तांचे मदें चलताली ती पळयताली. एग्जाम जाली आनी ह्या भुरग्यान आपणा कडेन जाता ते भाशेन आन्सर बरयलो. आपल्या इश्टान सांगला वो प्रॉम्प्ट केला तसलो आन्सर तो बरोवंक पावंक ना आनी सोदिनासलो. हे टिचरीन ताका विचारलें, तुवें एग्जाम बरयतना तुका जेन्ना तो आन्सर येना जालो तुजो फ्रेंड तुका फाटल्यान सावन सायन करून सांगतालो अशें आन्सर बरय म्हणून, तूं कित्याक ताचें तुवें आयकोंक नाय. ही टिचर जाणा जावंक सोदताली कित्याक कॉपी करपाक टॅम्पटेशन भुरग्यांक एकदमूच ती त्या टॅम्पटेशनाक भुलतात आनी हो भुरगो कित्याक भुलोंक ना म्हणून ती ताका प्रश्न विचारता. आनी हो भुरगो म्हणटा, आन्सर नॉको जावन फेल जाल्यार कोंताक येता, पूण जेजूक हांवें फेल करूंक जायना. हो आन्सर आयकून ती टिचर एकदमूच थोटाक जाली. हिंदू आसली ती एकदमूच सरप्रायज जाली की हो भुरगो इतलो सारको ट्रू टू हीज रिलिजन, हो भुरगो इतलो सारको आपल्या देवाक मानता आनी देवाची शिकवण आपल्या जिवितान पाळटा. हो भुरगो स्वता खातीर झुजलो आनी जेजूक ताणें गोवाय दिली. आपल्या जिवितांतल्यान ताणें जेजूक एक विटनस कसो दिलो आनी हे भाशेन आमकांय तो एक देख दवरता. आमच्या जिवितान आमची भुरगीं, तरणाटीं, जाणटीं सगलीं आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाय. ह्या गवळीक वर्साचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय आनी ह्याच विशयाचेर आदारलेलो आमचो सोबीत विशय आयच्या नोवेनाचो. भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. जेजू देव आयचो सेवाधर्म आमकां आयज आपयता भुरग्यां परी जावंक, ल्हान खालती जावंक आनी देवाक मोहिमा दिवंक, देवाची परगोटणी करूंक, टू गीव अ विटनस गोवाय दिवंक. भुरग्यानो, तुमी म्हजे गोवाय. आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. ल्हान भुरग्याक तर आमी पळयत जाल्यार त्या ल्हान भुरग्या सवें कसलेंच भासकोलपण आसना. इनोसंट भुरगें ल्हानविकायेन जियेता, व्हेरी हंबल, सिंपल, सादेपणान जियेता. कोणूय तर ताका मारीत जाल्यार चड उगोत ताका राग धरून रावना तो भुरगो. वो तें भुरगें राग धरून रावना, दुसऱ्या मिनटाक रोखडेंच तुका येंग मारूंक येतलें. तर हे भाशेन भुरग्यां भाशेन आमकां जावंक एक खेरीत आयज उलो. आमी पयल्या वाचपान आयकलां ते भाशेन जेरमियास प्रवादी देवाक शिणटा एक भुरगो कसो. देवा मुखार आपूण खालतो जावन देवाक शिणटा आनी म्हणटा, तुवें म्हाका भुलयलो आनी हांव भुल्लो, तुवें म्हाका फटयलो आनी हांव फटवलो, आनी तुवें म्हाका जी परगोटणी करूंक आपयल्या, जी गोवाय दिवंक आपयल्या ती हांव दिवंक सोदिनासलो, पूण म्हजे भितर एक उजो कसो, एक फ्लेम कशी शिजता जी म्हाका थांबोनासतना तुजी परगोटणी करूंक आपयता. This zeal, this fire, this flame within Jeremiah, he says, it is within his bones, which can't be extinguished. हो उजो जो देवाचे परगोटणेचो आसा, he cannot but proclaim the good news.
सामुएलाच्या पुस्तकान आमी पळयल्यार पयल्या पुस्तकान 3:20 देव ल्हानूच आसतना सामुएलाक आपयता. ही इज कॉलिंग सॅम्युएल वेन ही इज अ स्मॉल चायल्ड इन हीज एडोलेसन्स. आनी ताका आपोवन ताच्या तरणाटपणान ताका आपोवन तो ताका सांगता, पाठयता. आनी सामुएल एक प्रवादी जावंक पावता. आतां भुरग्यापणार असलें हें आपोवणें देवाचें होयकार दिवंक सोंपें न्हय. इट वॉज नॉट इजी. ताका जायते कोश्ट पडले आसतले, पूण तरी आसतना देवाचेर पातयेलो तो. मागण्याचें जिवीत आसलें आनी उर्बेन ताणें देवाच्या उतराक पाळो दिलो आनी आपल्या जिवितान ताणें देवाची परगोटणी केली. आनी असलीच परगोटणी आमकां भाव भयणीनो करूंक आयज देव आपयता. शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या कोश्टांची खबर कोत्ता. आतां ही परगोटणी कोत्तना आमकां जायते कोश्ट पडटले. जेजूक हे कोश्ट सोसूंक खूब उमेद आसली काय? डीड ही वॉन्ट अँड लव टू सफर ऑन द क्रॉस? जेजूक हे कोश्ट सोसूंक खुशी नासली भावा भयणीनो. आमचे भाशेन तोय एक मनीस कसो ओसोक. आनी जेजू बापा लागीं मागता जेत्समनीच्या मोळ्यान, बापा हे पात्र काडूंक जाता जाल्यार मातशें काड, मोकडे सोसूंक जातलें तें. ही हॅड हीज क्वेश्चन्स, ही हॅड हीज डाउट्स, ही सफर्ड, बट एट दी एंड ही सरेंडर्ड. दॅट इज इम्पॉर्टंट. आपलें समर्पण केलें, आपणाकूच भेटयलो देवाक आनी ताणें म्हणलें, पूण बापा तुजी खुशी जावं म्हज्या जिवितान, तुका जाय तशें जावं. कंप्लेन केलें ताणें हें पात्र व्हर म्हूण, पूण ताणें सरेंडर केलो. खुर्साचे मुळी ताणें पयलें म्हणलें, एलोय एलोय लामा सबाक्तानी. देवा तुवें कित्याक म्हूण म्हाका, वाय हॅव यू फोसेकन मी, कित्याक म्हूण म्हाका सोडलोय. आनी उपरांत तो म्हणटा, तोच जेजू देवाक म्हणटा, इन टू युअर हँड्स आय कमेंड माय स्पिरीट. सोबीत उतरां जेजूची ऑफ सरेंडर. तर जेन्ना आमी भुरगीं कशीं देवा मुखार ल्हानविकायेन जियेता आनी देवाची परगोटणी कोत्ता, तेन्ना आमकां जायते कोश्ट येतले. आनी जेजू ह्या कोश्टांनी आमकां सांगता भेटवणी करूंक, टू सरेंडर. थोड्याच वेळान आमी भेटवणेन वांटो घेतल्या. भेटवणे वेळार आमचे सगळे कोश्ट, आमचे सगळे दूख जेजू मुखार दवरुया. लेट अस सरेंडर आवर लायव्स सो दॅट वी मे बी विटनेसीस इन हीज नेम. ताच्या नांवान आमी गोवाय जावंक आमच्या जिविताची भेटवणी करुया. आनी हे परी देवाक जाय तसलें जिवीत जियोवन भुरग्यां भाशेन जेजू आमकां आपयता, भुरग्यां परी ल्हान जावंक, टू बी हंबल. सायबीण माय हाची परबाची आमी ही नोयेनां तयारी कशी कोत्ता. हे परबेक तयारी कोत्तना सायबीण मायची आमी देख घेवंक जाय. एक भुरगें कशें तिणें देवाच्या उल्याक होयकार दिलो. शी वॉज हंबल येट सिंपल बिफोर दी आयज ऑफ गॉड. आनी हे परी आमकांय ती आपयता आपणा परी ल्हानवीक आनी सादी जावंक. ही ल्हानविकाय, हें सादेपण आपणावया आनी देवाक महिमा दिवन देवाची परगोटणी करून जेजूचे आमी गोवाय जावंक हे मिसाचे भेटेंत आमकां बळ आनी आदार मागुया. सगलीं आमी उबी रावया आनी आमचो भावार्थ देवा मुखार आमी परगोटुया. सोतमानतां देवाक, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे समावलो, आंकवार मरयेंत जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो,
स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तांची व्यानी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोगसणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमची कांय मागणी बापा मुखार खालतीकायेन आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचें जिवीत नियाळून आनी जेजू सारकें आपलें जिवीत मानून हाडून दुसऱ्यांक ते जेजूचे गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. राजकी फुडाऱ्यांनी आपले पोरचेचे सेवे पासत निस्वार्थीपणी वावरून देवाचे काकलुतीचे खरे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमकां सगल्यांक भुरगींच आसतना जेजून विचून काडल्यांत, तर ताच्या अनुभवान दिसान दीस वाडूंक बरी क्रिस्तांवां आमी जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमी भुरग्यांनी सगळे सुवातेर आमच्या ल्हान साद्या जिविता उदेशी जेजूक गोवाय दिवंक आनी देवाचें राज आमच्या जिविताचे परगोटणे वरवीं संवसारांत बांदून हाडूंक बापाची कृपा भुरग्यांक मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आयचे हे नोयनाचे मीस भेटयला अँथनी डिकुन्या आपल्या वाडदिसा समयार ताचेर ताच्या कुटुंबा पासत आमी मागतां. तशेंच वाडदीस समारंभांत आयचे दिसा लुसी फेर्नांडीस, रोजी गॉन्साल्वीस, इथन रॉड्रिगीज, जो नरोना तांचे खातीरूय आमी मागतां. आपल्या वाडदिसा समयार तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागतां. आनी आमा सोमेस्ता खातीरूय आमी मागुया. भुरग्यां परी आमचें जिवीत जाल्या पुरो म्हूण, तशेंच भुरग्यां परी ल्हान आनी सादी जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. भेटवणे वेळार गायन घेवया C16 पेज 35. Ormesvara Vardana Sommesani Vetoji. Ormesvara Vardana Sommesani Vetoji. No pato so ponbo dom domi sorda sorda Petspori amchi dana Iswara tujhe mukhar Ormes
परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी भेटोची. म्हज्या भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवो आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सोपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारोवया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. मोयाशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर्पकाळी आनी सोर्पताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दलबारां सांगाती तुजें महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbarazzo सर्वेस्पोर तूं. स्वर्गानी संसार भला तुझ्या वैभवान मुसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका सोय मुसर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड पोरगो होटुया. तुझ्या खुर्सानी पुनर्जीवन भोगना वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संसाराच्या सर्वनारा आमची सोडवण कर.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भुणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरचडीत मुखामोळ पुडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची इबेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. एंटनी दिकुना आमचो फाब्रिकाचो वांगडी आयज आपलो वाडदीस समरमता. ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. त्याच बरोबर दुसरी भाव भयणां आपलो वाडदीस समरमता. रोजी गोन्साल्वीस आमचे PPCचे वांगडी, लुसी फेर्नांदीस, इथन रॉड्रिगीस आनी जो नोरोना तांचे सगल्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. सगळे पिडेंत आसलेल्या भावां भयणीचो आमी उगडास करता. हॉस्पिटलान कोश्टावतात मागूंक लायला फादर जॉर्ज रात ताची आवय GMCन आसा. कितें भाशेन तिकाय पेकोवणी फावो जावंक आमी मागता. दुसरी भाव भयणां कोरोना व्हायरसाक लागून कोश्टावतात तांकां सगल्यांक पेकोवणी फावो जावंक आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. देवाची आपणायलोली भुरगीं जावन खालती कायेन जेजूनूच शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन बराबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक खुशालकायेन हास्त्या मुखामळान शांती दियात.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता ती म्हजेर जोडटी आनी खास ताडिना जावं पूण तुजे काकलोतीन म्हज्या आत्म्यांक तशीच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हो आमचो जेजू जाणें कोश सोंसले आमचे खातीर आनी ते बापाक भेटयले. ताच्या जेवणाक आमकां आपयल्यात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D38 पेज 68. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. बाप्पा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासनांक तुजे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार कोचे. बाप्पा कडसून देवून आयलो आमचे सारको मनीस जालो. सासनांक तुजे येवजण जाले आमचे मोदे बिडार कोचे. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. सोम्या जेजू ये ये आमच्या काळजांत रावूंक ये. ओत्मीक कुमन्याचो आग्त. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव मळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सोर्गींच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणाक आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्या आमच्या भाव भयणांची चाकरी करूंक आमची उमेद चोडत वचूं. आनी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. अशीं बसूया. बाबा भयणीनो,
आयज सावन आमची नोवेनां सुरू जाल्यात. अशीं तुमी जायतीं जाणां भुरगीं हांगासर येवपाचीं, पूण तुमी जाणात आमकां येवंक जायना. आनी आतां केसी अदीक अदीक वाडटा. जितले आमी बेगीनच इगोर्ज उक्ती करूंक सोदता थोड्या जाणांक तरी, पूण मेळना. आनीक थोडे दीस आमी रावतले आनी देवा लागीं आमी मागता सायबीण मांयचे मजतीन बेगीनच आमकां हें बरेंपण सगल्यांक फावो जावंक आनी ही पिडा बेगीनच नाटक जावन आमची मागणी भुरग्यांनी मागत रावात. तुमची मागणी पयली आयकता. आनी भुरगीं जावन आसा देवा म्हजी गोवाय म्हूण आयज आमी प्रवचनांत आयकलां आयचो विशय. तर भुरग्यांनो, मागत रावया आनी आमची मागणी देवान आयकसर आमी देवा लागीं मागुया. भुरग्यांची दोतोन जी आयज आनी फुडल्या आयतारा दीस आसची ना, जी फर्स्ट होली कम्युनियन आसात तांकां आसची ना, पूण मारयेचेर नियाळ आसतलो. मेरियन रिफ्लेक्शन CCR TVचेर सांजे 4 वरांचेर ह्या आयतारा आनी फुडल्याय आयतारा. तर हांव मागतां सगल्या भुरग्यांनी भक्तीन वांटो घेवचो. मॅरेज इंस्ट्रक्शन आमचे फिरगोजेन जातले 18 आनी 19 तारखेर फुडल्या म्हयन्यांत. सप्टेंबराचे 18 आनी 19 सकाळीं 9:30 वाजता. 20 तारखेर ऑनलायन मॅरेज कोर्स आसतले. बाबडीनो 20 तारखेर तांकां जाता तेन्ना ते कोत्तात. तुमी ही वेबसायट आसा आमची, ताचेर तुमी वचून क्लिक करचें आनी तुमकां लिंक मेवतलें. ताचेर सगळे डिटेल्स घालून तुमी फॉर्म भरपाचें. आनी केन्ना तुमकां थंय सोयेग आसा कोर्स तुमकां वांटो घेवपाक, ते तुमकां डेट थंयच दितले. तर ही वेबसायट जावन आसा www.familyservicecentergoa.org. आमी तुमकां वॉट्सॅपाचेरूय पाठयला. जी कोण काजार जावची आसा, कोणाक मेळूंक ना जाल्यार तुमी ऑफिसान फोन करून खबर घेवची. डोनेशन दिलां कॅटेकिझम क्लासरुमांक वेलविशा आराडीवाडो 18,000. डोनेशन दिलां चर्च मेंटेनन्साक सेलीन सांतियागो 3,800 आनी वेलविशा 6,000. तांकां आमी काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव भुरग्यां लागीं एक उपकार मागता. ह्या दिसांनी तुमी मिसाक येवन कितें घालपाचें कुशीन दवरात कितें. आनी तुमची धाकटुली फूल नापाकली ह्या 9 दिसांची आमच्या कॅटेकिझम क्लासरूम बिल्डिंगाक तुमी दिवचे. जाता जाल्यार कोणाची आवय बापायनी हे धाकटुले फूल नापाकली ह्या भुरग्यांची काडून कुशीन दवरचे आनी आमच्या कॅटेकिझम ह्या क्लासरूम बिल्डिंगा पासत दिवचे. हांव जाणा जायत्यांनी बरें उदारपणान तुमी दिल्यात. आमचें बिल्डींग जायतें फुडें पावल्लें आसा आनी जायतो वावरूय उरलेलो आसा. उपकार करून मागता कोणाशीय जाता जाल्यार धाकटुले लेगून थोडे लेगून आमकां दिता ते खूब आदाराचें जातलें. सगल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान भुरग्यां परी ल्हानवीक आनी सादी जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गायन घेवया. एकूच विसरलो. आमी सदांच उपकारी. हांव फादराच्या नांवान म्हज्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमची हिंगासर टीम आसा, सदांच येतात. आयज एकल्याचो बर्थडे टोनीचो डिकोना, ताचो पूत येता. ताका आमी बरें मागलां आनी तुमचे देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां. खेरेत भशेन येन फेर्नांदीस, रोशेल लोबो, एंड्रिया लॉपीज,
एंड्रू डिकुना, बाझिलियो पचेको. हे चुकूय नासतना 6 जाण सोद्दां येताच, सकाळीं फुडें उठून येताच. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो शुभम आशिर्वाद तुमचेर मागता. भाव भयणीनो, हें लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक जाय तें आमकां आडखळी जाता. आमी जाता ते भशेन कोत्ता. नवें एक धाकटुलें कार्ड हाडपाक आमकां 20,000 पडल्या. गेल्या विकान तें आमी हाडलां. आमकां जाय तुमी सगल्यांनी वांटो घेतलेलो. हांव समजता तुमी वांटो घेतात म्हणून केन्नाय ही आमची भाव भयणां मेवल्यात तांकां थँक्यू म्हणत. देव बरें करूं. घेवया T12 पेज 207. आमचे दाय दुराव गोसा गाता सोदान सुबाव मोगाल माय. आमचे दाय दुराव गोसा गाता सोदान सुबाव. माये गागोदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणानी बोलेले. माये गागोदीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणानी बोलेले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. तेर्साक सुरवात दिवंक आमी गायन करुया. T23 पेज नंबर 214. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरबे सांबाळलो. आंकवार मरेंतन सलमलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले. ताका कुसार चडलो. तो मेलोन ताका निकिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तुयेंतां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामका येवंक. तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नुमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचे तांयसा उसरें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचे तांयसा उसरें भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमा पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नुमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वेस पोचे तांयसा
ओसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. नियाळुया 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त आपलेच पदवेन तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान मरे कुरपेन बोलेले सर्वेस पोचे तायसा उसऱ्यां भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनोती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काळ आमेन. आम जेजू बोगो समकानी वरम काणकोणाच्या उज्यांतले व स्वर्गात सगळ्यात म्या उदीक करून चोड गरज आसलेल्या दुसरो मिस्तेर सोम जेजू ख्रिस्त जिवंत जातो 40 दिसांनी पोडसडीत जावन स्वर्गात चडलो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचतायसा ओस्तोऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन.
Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോരാത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Naman Marie, kurpen bolele, serves pocheta essa, osore abito tu sodeo ani sodeo tu so put Jesu. ഭാഗ്യവതി മറിയ ദബാച്ചെ മൈ അമ്മ പപ്പിയാ കത്തി വിനതി കോർ ആത്താനം ച മന്നച്ച വിളാർമേൻ Moima Bapa, kani Puta, kani Pavitra Atmya. Adiatani sodan sodan kalamen. Omoje Jesu bogo samkani varam kam kone chau jantle. Vasarga saglat mya huti koron sorgras lele. तिसरो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्तान स्वर्गार भेटोस पाठयलो पवित्र आत्म्यांक सेनाकले म्हणलेले सुवातेर जुयांक वार मरिया आनी आपोस आसले आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज समकाय येवं तुजी कोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नुमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचे ताई साउस्रें भितो तू सदो आनी सदो तुजो पूज येसो भगवंती मरे देवाचे माये आम पाप्या खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele servis pojetain sausram pito tu sodo ani sodo tu sopu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele servis pojetain sausram pito tu sodo ani sodo tu sopu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele servis pojetain sausram pito tu sodo ani sodo tu sopu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Numan Maria Kurpen bolele servis pojetain sausram pito tu sodo ani sodo tu sopu Jesu. भगवंती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या हाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapa kani Puta kani Povit Atmyang. आदि आता आणि सदा सदा काल आमेन. Omuje Jesu bogo samkani varam kaim konecha ujantle व सरका सगळा आत्म्यावधी करून सोड असलेल्या चौथो मिस्तेर सम जेजूच्या मना उपरांत सबार वसण्याक वार मरे कुडी आत्म्या सोय स्वर्गार वेली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता जशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जताय आसा ओस्तऱ्या भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हो मनच्या जेजू बोगोस आमकां आनी वराम कायम कोणाच्या उज्यांतले व स्वर्गात सगळ्या आत्म्यांक उदीक करून चड गरज आसलेल्या Mama
पांचवो गुट. पवित्रित्वेन आंकवार मरेच्या मस्तकार मुकुट घालून केली तिका स्वर्गार आनी संवसाराची राणी. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरासास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सावसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भगवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. म्हजे जेजू भोगोस आमकां आनी बरम कायम कोणाच्या उज्यांतले वा स्वर्गाक सगळ्यात मेवती करून चोर आसलेल्यांक. नमान राणी काकुतीचे माये, तूंच की आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो. आमी पदेशी वेची बाळकां तुका अवलंबता, दुखाच्या कुणान सुस्का सोडून करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दयाशालीची काकुतीची नदर घाल, तूं कोण वेळे बोमकालां कुवार मरे, या पद्याचा प्रांचो पूत जेजू आमकां दाखय. भोवभाग्यवंत माये आमचे पासून माग, जेजू क्रिस्तान बसयला ते आमकां फावो जावच्या. पाप साहेबाच्या इंत्यासां पसत. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायसास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचेताय सा ओसऱ्यां भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजो. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पापया खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. गायन करुया. T46 सगळीं सांगाता मेळया. पान 223 223. So
Sogli sangatang melia, sogli lagi soria, amce tale